जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें, तुम्ही पृथ्वीचें मीठ पूण मिठाची कारसान बिगोडली जाल्यार ती ताका कशी पोत्तून दिवंक जायत, ते भायर उडोवंक आनी पांयां तोळां मोसतूंक जायत, आनीक कित्याकूच ते उपकारना। तुमी संवसाराचो उजवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलोले शार लिपोवन उरोना, पाले पोंडाक दापोवन दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना, घरांत आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरता। तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवंक स्वर्गांत आसते तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांच्या मुखार पळजळचो।